माननीय मुख्यमंत्र्यान ऑलरेडी सगळ्यांक प्रेस कॉन्फरन्साक सांगिल्लें आसा की ह्या वर्साक सान NEP जे एकाडेमीक स्ट्रक्चर जे आसा गेल्या वर्साक आमी फावंडेशन लेवलाचेर सुरू केल्लें, ह्या वर्साक आमी सेकंडरी लेवलाचेर म्हळ्यार 9वेक सुरू करतात. आतां ह्या वर्साक जेन्ना आमी 9वेक सुरू करतले, फुडल्या वर्साक आमी 6वेक आनी 3रेक सुरू करतले. म्हळ्यार हे सुरू करपा फाटलो ताका एक पॅटर्न आसा. मात ह्याच वर्साक कित्याक आनी हांगाच कित्याक 9वेक हें सांगपा खातीर हांव तुमकां सांगता. फुडल्या वर्स ज्या वर्साक आमी गेल्या वर्साक 5वेक सुरू केल्ल्यान ह्या वर्साक गेल्या वर्साक फावंडेशन 1 सुरू केल्ल्यान ह्या वर्साक फावंडेशन 2 जातलें सुरू. मागीर तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 3 जातलें, तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 4 आनी मागीर फावंडेशन 5. तशेंच फुडल्या वर्सा सावन आमचें 3रेक सुरू जातलें, तेजे फुडल्या वर्साक 4थेक आनी तेजे फुडल्या वर्साक 5वेक. ह्या वर्साक 9वेक, फुडल्या वर्साक 10वेक, मागीर 11वेक, मागीर 12वेक. अशें आमी जेन्ना करतले तेन्ना तुमी जर कॅल्क्युलेट केलें जाल्यार आमी सगळें कवर करतले. मग फावंडेशन 1 to 10 त्या प्रमाणे हें प्लॅनिंग केल्लें आसा. आनी 27-28 आमी जेन्ना हें सोंपयले नंतर 28-29 आमी मागीर फिजिकल स्ट्रक्चरींग जें कितें गरज आसा तेजे खातीर दवरिल्लें आसा. फिजिकल स्ट्रक्चरींग म्हळ्यार कितें की आतां थोडे कडेन फक्त हायर सेकंडरीच आसा, हायस्कूल ना. थोडे कडेन फक्त हायस्कूल आसा, हायर सेकंडरी ना. आतां NEP कितें म्हणटा की 9वी, 10वी, 11वी, 12वी ही एक जालें. थोडे कडेन 5वी हायस्कुला भितर आसा, पूण NEP कितें म्हणटा 5वी प्रायमरी स्कुला भितर येवपा जाय. म्हळ्यार 3री, 4थी आनी 5वी ही आमची प्रिपरेटरी स्टेज आसा. म्हणटकीर हें सगळें फिजिकल स्ट्रक्चरींग कशें करतलें, म्हळ्यार 2 हायर सेकंडरी आनी हायस्कुलाक टायअप करतले काय कितें, हें सगळें मागीर आमी ज्या वेळार आमचें एकाडेमीक रिस्ट्रक्चरींग कंप्लीट जातलें तेन्ना आमी फिजिकल रिस्ट्रक्चरिंगा कडेन वतले. कारण होच एप्रोच दवरले जायत जाल्यार आमचे सगळे सोल्युशन, सगळ्या प्रश्नाक आमची सोल्युशन मेळटली आनी आमचें तें वेवस्थीत इम्प्लिमेंटेशन जातलें. एकाडेमीक रिस्ट्रक्चरिंगा खातीर आमी आतां 9वे सावन ह्या वर्साक वतात. आतां 9वेक जेन्ना आमी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचो जेन्ना करिक्युलम आमी लायतले म्हणटात तेन्ना नॅशनल करिक्युलम फ्रेमवर्क म्हण ऑलरेडी सेंट्रल गव्हर्मेंटान NCERTन फायनलायज केल्लो आसा. आमी फक्त तो एडॉप्ट करतात आनी आमची जे लोकल कंडिशन कशें आसात त्या प्रमाणे जे आमचे कितें इनपूट आहा ते तेतून घालतात. पूण अदरवायज हो आमी तयार केल्लो फ्रेमवर्क न्ही, हो नॅशनल करिक्युलम फ्रेमवर्क आनी नॅशनल क्रेडीट फ्रेमवर्क हे ऑलरेडी पूर्ण करून ते पब्लीश जाल्ले आसात. ते वेबसायटीचेरूय तुमकां मेळपाक शकतात NCERTच्या. तातूंतलो जो फायनल जो आसा जुलय म्हयन्याक केल्लो तो जुलय 2023 केल्लो तो रेफर करा, तो लास्ट फायनल. त्या प्रमाणे आमी हो ह्या नॅशनल करिक्युलम फ्रेमवर्का प्रमाणे प्रत्येक स्टेजी खातीर आमी वेगवेगळी कमिटी केल्ली. 9वी, 10वी, 11वी, 12वी ही सेकंडरी कमिटी जी आसा तेजे खातीर चेअरमन आशिल्ले एक्स गोवा बोर्डाचे चेअरमन श्री रिबेलो, ते बसला हांगा. सो तेंचे अंडर आमी कमिटी केल्ली. तांणी रिपोर्ट पयलच दिल्लो आसा आनी तो रिपोर्ट एडॉप्ट केले नंतर आनी तेजेर वेगवेगळ्या स्टेक होल्डरा कडेन उलयले नंतर आमी आतां इम्प्लिमेंटेशनाक वतात. हेडमास्टरांची, सगळ्या हेडमास्टरांची मिटींग आमी हेज्या पयलीं एक 1.5 म्हयने पयलीं घेतिल्ली आनी तांकां सांगिल्लें आमी परते वचचे पयलीं तुमकां बाकी तेन्ना आमी तेंची क्वेरी घेतिल्ल्यो. त्या क्वेरीचेर सोल्युशन काडून आमी परते तुमची मिटींग घेतले. त्या प्रमाणे आमी आज सकाळीं तांची दोगांची दोनी म्हळ्यार सावथाचे हेडमास्टर आनी नॉर्थाचे हेडमास्टर हांची मिटींग घेवन तांकां एक्सप्लेन केल्ली आसा. आतां सगळ्या जनरल लोकांक कळपा खातीर, पेरंट्साक आनी विद्यार्थ्यांक कळपा खातीर आमी मुद्दाम सांगतात की 9वे खातीर एकूण आतां ज्यो कितें एरियाज आसतल्यो तेतून लँग्वेज म्हणटा ती एक एरिया. आतां 9वेक 3 लँग्वेजी आसतल्यो. पयल्योय 3 लँग्वेजी आशिल्ल्यो. 3 लँग्वेज फॉर्म्युला हो पयलेय आशिल्लो, पूण आतांचो फॉर्म्युला आनी पयलींचो फॉर्म्युला हितून फरक इतलोच की पयलें फर्स्ट लँग्वेज, सेकंड लँग्वेज आनी थर्ड लँग्वेज आशिल्ली. आतां फर्स्ट लँग्वेज, सेकंड लँग्वेज, थर्ड लँग्वेज नासतली तर 3 लँग्वेजी एट पार. 3 लँग्वेजी बरोबरच एकाच स्टँडर्डान आसतल्यो.
एकाच बरोबर एकाच त्या कितलीच वेटेज आसतली तिनूय लँग्वेजी. आतां ह्यो 3 लँग्वेजी ज्यो आसात, एक लँग्वेज फॉरेन लँग्वेज म्हणून ती इंग्लीश आमी दवरला हांगा, आनी 2 लँग्वेजी ज्यो आसात त्यो खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी, खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी घेवपाक जाता. आतां थोड्या हेडमास्तरांनी आमकां फाटले खेपेक जेन्ना आमची तेंची मिटींग जाली तेन्ना आमचे नजरेक हाडून दिले की थोडे जाण फ्रेंच, पोर्चुगीज आनी जर्मन लँग्वेज बी ऑप्ट करपाक सोदतात, आनी तांकां आमी तशें रिलॅक्सेशन दितले जो पर्यंत सगळी NEP रोल आवट जायना, आनी जो पर्यंत तशा रिलॅक्सेशनाची गरज आसा अशें दिसता तो पर्यंत सगळ्यांक रिलॅक्सेशन मेळटलें. पोर्चुगीज, जर्मन आनी फ्रेंच किंवा आनी खंयची लँग्वेज कोण ऑप्ट करता जाल्यार. आतां बाकीची ज्यो ना ना केन्ना पर्यंत जो पर्यंत आमकां दिसता गरज खरोखर आसा त्या प्रमाणे. पळय आयचे तारखेक ती गरज आसा अशें आमकां दिसता, पूण मुखार आमी पळयतले की बाबा भुरगे खरेंच ऑप्ट करता काय कितें. आनी आयचे तारखेक खुबशे जाण ऑप्ट कित्या खातीर करतात, कारण ती थर्ड लँग्वेज आसा. आज मुखार थर्ड लँग्वेज आसची सगळ्यो लँग्वेज एट पार जातल्यो, बरोबर न्ही. सगळ्यो लँग्वेजी एट पार जातल्यो आनी समजा कोणें ऑप्ट करतातच जाय आनी तसो बेनिफिशियल आसा अशें दिसता जाय जाल्यार तेन्ना सरकार डिसिजन घेतलें. हय, खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी, हिंदीच जाय म्हण ना, खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी घेवपाच्यो. ना तशी आसची ना, हेजे मुखार आसची ना. खंयच्योय 2 लँग्वेजी इंडियन नेटिवाच्यो घेवपाच्यो. मग कोंकणी मराठी घेतला जाता, कोंकणी हिंदी घेतला जाता, मराठी हिंदी घेतला जाता, खंयची घ्या. मग ताका काय हें ना. ना ना एक खंयची फॉरेन लँग्वेज घेवपाक मेळटा, 2 इंडियन लँग्वेज कंपल्सरी ना. ती आमी हांगा इंग्लीश दवरला कित्याक ती सगळ्याक इंग्लीश सोंपी पडटली म्हणून. ती घेवपाक मेळटली, ती आमी रिलॅक्सेशना अंडर ताका दिला घेवपाक. ना तशी ना, ते इंग्लीश तशी रिप्लेस जावची ना. मागीर तो जेन्ना पळय भुरगो रिलॅक्सेशन घेतलो तेन्ना आमी ताका सांगतले की खंयच्योय 3 लँग्वेजी तूं घे, एक इंडियन लँग्वेज कंपल्सरी अशें जातलें. एक इंडियन लँग्वेज कंपल्सरी आनी दुसरी रिलॅक्सेशन जे रिलॅक्सेशनाक वतले तांचे खातीर. ना ना तशी न्ही. आमी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी प्रमाणे एक फॉरेन लँग्वेज आनी 2 इंडियन लँग्वेज, 2 इंडियन लँग्वेज आनी एक फॉरेन लँग्वेज. आतां थोडे जाण ऑलरेडी जे पळय ऑलरेडी शिकतात की फ्रेंच शिकतात, पोर्चुगीज शिकतात किंवा जर्मन शिकतात, तांकां अलाव करतले आमी रिलॅक्सेशन क्लॉजाच्या अंडर घेवपाक. इन दॅट केस एक इंडियन लँग्वेज उरतली तेंचे कडेन, 2 फॉरेन लँग्वेज जातली. तेजे नंतरचो सब्जेक्ट आसा मॅथमॅटिक्स आनी कॉम्प्युटेशनल थिंकींग, मागीर सायन्स आनी त्या नंतर सोशल सायन्स, ह्यो सगळ्यो ज्यो पळय हे एरियाज आसात, लँग्वेज, मॅथमॅटिक्स अँड कॉम्प्युटेशनल थिंकींग, सायन्स आनी सोशल सायन्स, हांकां टोटल आवर्स जे आसात ते लँग्वेजीक 120 आवर्स मेळटले. एक लँग्वेजीक इंडिविज्युअल लँग्वेजी 120 आवर्स इंस्ट्रक्शनल आवर्स, मॅथमॅटिक्साक 150 इंस्ट्रक्शनल आवर्स, सायन्साक 150 इंस्ट्रक्शनल आवर्स आनी सोशल सायन्साक 150 इंस्ट्रक्शनल आवर्स. आनी क्रेडिटाच्या भाशेक जर उलयता जायत जाल्यार आतां नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी किंवा नॅशनल करिक्युलम फ्रेमवर्क हे क्रेडिटाच्या भाशेंत उलयता. ताका लागून लँग्वेजीक 4 क्रेडीट आसतले आनी मॅथ्स, सायन्स आनी सोशल सायन्साक 5 क्रेडीट आसतले, 5 क्रेडीट. हाजी जी एग्जाम जाता तेजो पॅटर्न कसो आसतलो की बोर्ड पेपर धाडटलो ह्या 5 सब्जेक्टाचो. बोर्ड पेपर धाडटले आनी तांणी इवेल्युएट करपाचो 9वेक. इवेल्युएशन लोकल लेवलीचेर जातलें आनी मार्क ताणें अपलोड करपाचे.
पेपर विल बी सेट बाय द गोवा बोर्ड. हावेवर इव्हॅल्युएशन प्रत्येक स्कुलाच्या लेवलीचेर जातले. आता पेपरूय सेट स्कूल लेवलीचेर जाता, इव्हॅल्युएशन स्कूल लेवलीचेर जाता. म्हणजे जसे एसएससी बोर्ड एग्जाम असते तशी जाते, पण पेपर स्कुलातल्या स्कुलांनी तपासतात. हय पण एकाच टायमाचेर सगळ्यांचे हय जशी बोर्डाचे जातात. हय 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 पेपर तो बोर्ड काढतो. हय हय एकाच टायमाचेर जातले आनी बोर्ड जातले आनी ती सेमिस्टर सिस्टमीन जातले. 2 सेमिस्टर 2 सेमिस्टर मधले एग्जामी ना. ना ह्यो बोर्डाचे सांगता. बोर्डाच्यो ह्यो सेमिस्टर जातले 2 सेमिस्टरांक जातले. हे 9वेचे. तेजे मुखाल्ले सब्जेक्ट जे आसा ते इंटरडिसिप्लिनरी एरिया आनी म्हळ्यार हातूंत भितर ह्या सब्जेक्टा अंडर जे टॉपीक कवर जातले ह्या वर्साक हो नवो सब्जेक्ट लायता. एनवायरमेंट एज्युकेशन, ज्युनियर रेड क्रॉस, स्काउटिंग अँड गायडींग, NCC आनी हेजे भायर फिनान्शियल लिटरसी जो पार्ट जो आसा जो भुरग्यांक कळपाक जाय त्या लेवलीचेर तो हातूंत भितर इन्क्लूड जातलो. त्याच प्रमाणे हातूंत भितर हेंय इन्क्लूड जातले जे कितें जनरल लॉ रुल्स अँड रेग्युलेशन, ट्रॅफीक रुल्स, बाकीचे रुल्स, जनरल लॉज हातूंत भितर इन्क्लूड जातले. आनी इलेक्टोरल अवेरनेस तोय हातूंत भितर इन्क्लूड जातलो. हातूंतले ह्यो एग्जाम लोकल लेवलीचेर, स्कूल लेवलीचेर तेजो पॅटर्नच तसो आसा. हेजो सगळ्यांचे मार्क्स जे आसात ते अपलोड करचे पडटा. हय आणि रिझल्ट तो असो बोर्डाचो डिक्लेअर जाता तसोच करते का स्कूल लेवलीचेर जाता. मुखाल्लो सब्जेक्ट आसा वोकेशनल एज्युकेशन. हो नवो सब्जेक्ट लागतलो. हो स्कील बेस्ड वोकेशनल एज्युकेशन हो सब्जेक्ट जातलो. हो नवो सब्जेक्ट. तो खंयच्या प्रत्येक हेका एक तर जो पळय आतां सद्याक कॉम्प्युटर खूब जाणांनी घेतिल्ले आसा सब्जेक्ट, पूण मुखार कॉम्प्युटर आसना. हो नवो स्कील बेस्ड जर आसत कॉम्प्युटरा भितरूच जर ते स्कील बेस्ड घेवपाक सोदता जाल्यार आमी सिलेबस तयार केल्लो आसा कोडिंग, रोबोटिक्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हाजेर. आनी तो तर एक तर घेवपाक मेळटलो किंवा जांकां ऑप्शन जाय की जांकां ऑप्शन जाय नॅशनल स्कील क्वालिटी फ्रेमवर्का अंडर तांकां तो जो आसा तो आमी अवेलेबल करून दितले आनी सगळ्या स्कुलांक. आनी त्या प्रमाणे ऑप्शन भुरग्यांक मेळटलो. एक तर हो घे किंवा तो सब्जेक्ट घे. ताका आमी प्रोवायड करतले. तातूंत 15 स्ट्रीम आसात, पूण 15 स्ट्रिमीक ऑप्शन मेळचे ना प्रत्येक स्कुलाक. प्रत्येक स्कुलाक म्हाका कितें स्टुडंट स्ट्रेंथ कशें आसा, मिनिमम 15 भुरग्यांक जर ऑप्शनल मागलो जाल्यार आमी दितले ताका. आनी 2 गजालीचेर ठरतले. एक म्हणटा ते तुमची मिनिमम 15 भुरगीं जाय पडटले ऑप्शन मागपा खातीर. आनी दुसरें आमचे कडेन त्या रिलेवंट फिल्डांतलो एक्सपर्ट टिचर आसचो पडटलो. आमी टिचर जेन्ना पळय आतां एडवर्टायज दिवन टिचर मागयतले तो टिचर त्या एरियेंतलो आसचो पडटलो. तो आसा जायत जाल्यार ती स्ट्रीम घेवपाक मेळटली. नाजाल्यार अशी स्ट्रीम खुबश्यो आसात अंडर नॅशनल क्वॉलिटी फ्रेमवर्क. तेजी लिस्ट आमी तुमचे कडेन मागीर शेअर करतात. मागीरचो सब्जेक्ट जो आसा फिजिकल एज्युकेशन एंड वेलबिंग, ताका वोकेशनल एज्युकेशनाक 5 क्रेडीट आसात. इंटरडिसिप्लिनरी एरियाक 4 क्रेडीट आसात. आनी फिजिकल एज्युकेशनाक 2 क्रेडीट आसात. फिजिकल एज्युकेशनाक टोटल वर्किंग आवर्स 60 आसात. वोकेशनल एज्युकेशनाक टोटल इंस्ट्रक्शनल आवर्स 150 आसात. आनी इंटरडिसिप्लिनरी एरियाज टोटल इंस्ट्रक्शनल आवर्स 120 आसात. तेजे मुखाल्लो सब्जेक्ट आसा तो आर्ट एज्युकेशन. आर्ट एज्युकेशनाच्या अंडर भुरग्यांक परतो भुरग्यांनी खंयचें आर्ट घेवपाक मेळटलें. भुरग्यांक 15 भुरगे मिनिमम एज्युकेशना भितर आसात. म्हळ्यार फायन आर्ट, म्युजीक, थिएटर आर्ट,
भरतनाट्यम, मागीर म्युजिका भितर कथक, म्युजिका भितर हार्मोनियम, तबला ऑर वोकल म्युजीक. पूण हे खंयचोय एक स्ट्रीम मेळटली. जर 15 भुरग्याच्या वयर चॉयस मागपी मेळ्ळी जाय जाल्यार 2 चॉयस मेळटले, ऑप्शन मेळटले. सध्या ते आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंटांत ते 8वी पर्यंत आसा, ते 8वी पर्यंत आसा, ते वेगळे चलतले. ते 8वी पर्यंत आसा. हे 9वेक आसा, हे 9वेक आसा, हे 9वेक आसा. म्हणजे आता जो फायन आर्ट म्हणजे ड्रॉइंग जो सब्जेक्ट आशिल्लो पळय तो 8वी मेरेन 7वी मेरेन आशिल्लो तो आता 9वेकूय घेवपाक मेळटलो. मेळटलो, हय हय. सो चॉयस. आनी कांय ज्यांकां पळय गरज आसा टिचराची, जंय टिचर अवेलेबल ना तांकां आमी टिचर प्रोवायड करतले. ड्रॉइंगाचो ऑलरेडी टिचर आसतात स्कुलांत. हय, जो आसा ताका तेमी यूज करपाचो. थोडी स्कुलान ना तांकां आमी खंयचो दुसरो प्रोवायड करतले जाय तो. किंवा ड्रॉइंग टिचराक समजा फूल वर्कलोड आहा आनी ताका घेवपाक मेळना, थंय आमी प्रोवायड करतले. आनी जंय चॉयस दिवपाक शक्यता आसा थंय चॉयस दितले. जंय चॉयस दिवपाक शक्यता ना, फॉर एग्जाम्पल भुरगींच कमी आसात, मिनिमम 15 भुरग्यां हो आमी टार्गेट दवरला चॉयस दिवपाक भुरग्यांक खंयचे. आतां 15च्या जाग्यार कोणी एक कडेन 14 आहा जाल्यार आमी ते तशें हार्ड एंड फास्ट वचचे ना. पूण एक टार्गेट दवरची पडटा, ना जाल्यार कितें जातलें, एक भुरग्या खातीर एक टिचर काय आमी दिवपाक शकनात, किंवा 2 भुरग्यां खातीर. तो वेगळे गजाली लागून तो वर्कलोड ना. तसोच आतांय आमकां सुरवातेक तशेंच करचें पडटलें, तितलो वर्कलोड ताका मेळचो ना. सो तोसो तो रावंड मारतलोच, पूण चॉयस भुरग्याक दितना मिनिमम 15 भुरगीं जाय पडटले. हो जो आसा हो 9वेचो करिक्युलम एकाडेमीक हो 9 लागतलो. आतां हातूंत भितर मेन फरक आसा. 9वेक जी मॅथमॅटिक्स, लँग्वेज आनी सायन्स आनी सोशल सायन्स हेतूंत खंयचोच सब्जेक्ट म्हळ्यार बुकां पुस्तकां किंवा सब्जेक्ट चेंज जाल्ली ना. NCERTनूच ते चेंज केल्ले ना, म्हणटकीर आमी चेंज केले नात. NCERTचेच आमी एडॉप्ट केला, NCERTचे बुकां चेंज केला. पूण फरक खंय आसतलो की एप्रोचा भितर फरक आसतलो. टिचींग एप्रोच जो आसा तातूंत भितर फरक आसतलो. आतां शिकोवप आनी तेंचें इवेल्युएशन हें कॉम्पिटन्सी बेज जातलें. कॉम्पिटन्सी बेज म्हणजे ना ते सांगता. मग ते ताजे भुरग्याक ताका जो प्रत्येक जो सब्जेक्ट आसा ताजे आउटकम बेज, ताजा त्या सब्जेक्टाक आमी जेन्ना आसा तेन्ना तेजे आउटकम कितें हें आमी ठरयतले परते. तें आउटकम मॅच जालें काय कितें, तो आउटकम ताका ताणी एचीव केलो काय कितें, हो मॅपिंग करचें पडटलें आनी तें ताणें एचीव केलें काय ना तें पळोवचें पडटलें. हाजें ट्रेनींग हें कशें पळोवप, हाजें ट्रेनींग सगळे शिक्षकांक आमी तालुका लेवलीचेर वचून दितले. शिकोवपाच्या मॅथोडॉलॉजी भितरले आनी इवेल्युएशना भितर जें कितें ट्रेनींग जाय तें आमी तालुका लेवलीचेर वचून दितले. त्या भायर सायन्स आनी मॅथ्स टिचर जे आसात ताका आमी इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स बेंगलोरा कडेन, जे टॉप मोस्ट इन्स्टिट्यूशन सद्याक इंडियेंतले, तेंचे कडेन टायअप केल्लो आसा. आनी थंय आमी बॅच वायज सगळे सायन्स आनी मॅथ्स टिचराक धाडटले तांची कॉम्पिटन्सी वाडोवपा खातीर. ह्या शिवाय जे इंटरडिसिप्लिनरी एरियाज जो आसा तो सब्जेक्ट, तो नवो सब्जेक्ट लायला, तो कसो शिकोवपाचो ताजें जें कितें ट्रेनींग आसा तें आमी परते आमचे एक्सपर्ट तालुका लेवलीचेर वचून घेतले. कारण तो चड करून तो सब्जेक्टूच अशे तरेन केल्लो आसा की तो पुस्तकी ज्ञानाचेर अवलंबून ना. तो फील्ड वर्क, फिल्डार वचपाचें, तांकां प्रोजेक्ट दिवपाचे ह्या तरेन जातलो. त्या खातीर ताजेंय ट्रेनींग जें आसा ते एक्सपर्ट डायरेक्ट थंय वतले, फिल्डार वतले आनी तालुका वायज, ब्लॉक वायज ट्रेनींग दितले. तो कसो शिकोवपाचो सब्जेक्ट ताजेर. हें सगळें करतना जो कितें पॅटर्न आसा आमचो, बोर्ड जरी पेपर काडटले, तो बोर्डाचो पेपर हो परतो कितले पर्सेंट आमी MCQ दवरला, 50% हो MCQ बेज आसतलो. आनी हो 50% MCQ बेज, आनी हो MCQ बेज 50% कित्याक आसतलो की तांकां आतां सान म्हळ्यार 9वे सानच जे पळय JEE प्रायमरी
बेस्ड आसचे ना. मात तुवें पाठ केले बरयले ते एप्लिकेशन बेस्ड आसतले. मात कोणाकय अशें दिसपाक शकता MCQ मा आमी सोंपे केले म्हणटे, सोंपे केल्ले ना. पण निगेटिव्ह मार्किंग असतले ना, निगेटिव्ह मार्किंग आसचे ना. निगेटिव्ह मार्किंग फक्त आसचे ना. टोकाटोकी करतले हां टोकाटोकी करू शकता ABCD कोड नाही तेच म्हणटा तो म्हणटा मात तो ताजें म्हणणें अशें आसा की अंदाज पंचे थोडे भुरगे हे करतले ना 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 पळय कशें आसा. पण त्या खातीर आमी नेगेटिव्ह मार्किंग तशें दवरप ह्या स्टेजीचेर सारकें जावचें ना. आमी तें सारकें जावचें ना. तेजेर खूब आमी सगळ्या एकाडेमिक्शना बरोबर तेजेर हें करून लास्टाक ह्या हेजेर आयले. नेगेटिव्ह मार्किंग ह्या स्टेजीचेर दवरप बरोबर जावचें ना अशें आमकां दिसलें. दुसरी गजाल म्हळ्यार कितें, कॉम्पिटन्सी जेन्ना आमी चेक करतात तेन्ना भुरग्याक आमकां कळ्ळें की तेणें ती कॉम्पिटन्सी अचीव केल्ली ना. तो गोल तेणें ताका आमी परती त्या हें ट्रेनींग दितले. अशी सिस्टमूच अशी घालतले की ताका परती ट्रेनींग दिवपाची. ताका परिक्षेक फेल जालो म्हण नापास जालो म्हण घर धाडलो अशें जावचें ना. तेजी ताका त्या लेवलीचेर हाडटले. आनीक ह्या वेळार कितें जातलें की आमी ज्या पद्दतीन मुखार वचपाक सोदतात त्या पद्दतीन जें कितें मा तें सगळें डिजिटलायज्ड वेन वचपाक सोदतात तेन्ना आमकां स्टुडंटाची कॉम्पिटन्सी चेक जातलीच, त्या भायर टिचराची कॉम्पिटन्सी चेक जातली. आनी टिचराची कॉम्पिटन्सी जाले नंतर परते आमी टिचराकय अशी बाबा तूं उपयोग ना अशें म्हणचें ना. ताकाय आमी ट्रेनींग दितले आनी प्रत्येक जाणाक सगळ्याकच सगळे तरेची कितें ज्ञान अवलंबून आसता, सगळ्याकच सगळे तरेचे स्कील आनीक हें आसता अशें कांय ना. सो जेका तें स्कील ना ताका आमी तें स्कील दिवपाचे प्रयत्न करतले. टिचींग जेका खूब ज्ञान आसा ताका टिचींग कळटात म्हूण सांगपा जायना. टिचींग परती ही वेगळी स्कील, दुसऱ्याक शिकोवप ही वेगळी स्कील. जो बरो शिकोवपी आहा ताका सगळ्याक चड ज्ञान आसतलें अशेंय सांगपा जायना. सो ह्यो ज्यो वेगवेगळ्यो स्किल्स आसात त्यो सगळ्यो स्किल्स तांकां टिचरांकय दिवपाचो आमी प्रयत्न करतले. आनी कोणाय अशें टिचरान सुद्दां बाबा आपूण हेतून कमी आहा म्हण कमी धरपाची कांय गरज ना. हें नवें जें आसा गजाल आसा त्यो नवी गजाल प्रत्येक जाणाक. आतां आमी कोविडान आमकां शिकयलें कितें कामार डिजिटल टिचींग लर्नींग करपाक जाय म्हण. हें कोवीड आयलें ना जाल्यार आमकां पयलीं खबर नाशिल्लें. तो नवी मिडिया आशिल्ली ती कोणाक व्हडले बरे शिकोवपी आहा ताका कॅमेरा फेस करपाक जमना जालें. आमकां खबर आसा जेन्ना आमी हें केलें. सो ह्यो नवी गजाली आसात. त्यो नवी गजाली शिकतना कोणेच कमीपण धरपाची गरज ना. ज्या ज्या गजालीचें ट्रेनींग जाय त्या गजालीचें ट्रेनींग आमी दितले, सगळ्यांक दितले. आनी आमचो जो गोल आसा तो सगळ्या गोंयच्या सगळी स्कुलाचो स्टँडर्ड वाडोवपाचो आमचो गोल आसा. थोड्याच स्कुलाचो स्टँडर्ड वाडलो, थोड्याच कमी जालो अशें ना. सगळी स्कुलाचो स्टँडर्ड कशें आमी वाडयतले त्याचेर आमी त्या दृश्टींतल्यान आमी काम करतात. आनी त्या दृश्टींतल्यान आतां हें एकाच बरोबर आज सुरू केलें जाल्यार फुडल्या वर्सा स्टँडर्ड वाडटलो अशें ना, पूण ताका टायम लागतलो. पूण त्या दृश्टींतल्यान आमचें काम चालू आसा की एकाच बरोबर सगळ्या स्कुलाचो स्टँडर्ड आमी कसो वाडयतलो त्या दृश्टींतल्यान आमी काम करतात. एक जालें. दुसरें, सगळ्याक जें कितें आतां आमकां लक्षांत येता सगळ्यांकच खबर आसा की मातशी सिटी बेज ज्यो स्कुलो आसात तांकां वेगळे तरेची भुरग्यांक फॅसिलिटी मेळटा, रुरल भुरग्यांक कमी मेळटा. तशी जावची ना. आमी ग्रामीण भागाकय ज्यो भुरगे आसात तांकांय वेगवेगळ्या ज्यो कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स आसात त्यो आन्सर करपा खातीर जें कितें ज्याची ट्रेनिंगाची गरज आसा तें ट्रेनींग आमी टिचरांकच दिवपाक प्रयत्न करतले. आनी त्यांचे प्रत्येकाक शिक्षण हें सगळ्यांक एक्सेसेबल करतले. जे फाल्यां सकाळीं अशें जावपाक फावना की ज्यांचे कडेन जे एफोर्ड करतात त्यांच्याच खातीर हे सगळे फॅसिलिटी आसात अशें जावपाक फावना. सो जांकां एफोर्ड जायना त्यांच्या खातीर हें सगळें त्या फॅसिलिटी बऱ्यांतले बरें क्वॉलिटी एज्युकेशन जें आसा आमी क्वॉलिटीचेर काम करतातच. क्वॉलिटी एज्युकेशनाची क्वॉलिटी वाडोवपाचें काम करतातच. त्या भायर हें क्वॉलिटी एज्युकेशन सगळ्याक एफोर्डेबल जावचें आनी सगळ्याक एक्सेसेबल जावचें हेजेरय आमचो भर आसा. आनी NEP नेमकें तेंच सांगता. हें जालें उपरांत मागीर प्रत्येक भुरग्याचो जो कितें जे एसेसमेंट जातलो प्रत्येक हेका तो एक वेगळो पॅटर्न आतां हळूहळू डेवलप करता NCERT. ताणें एक आमचे कडेन सद्याक 26 शेअर केल्लो आसा
पूण तो आतां हळू मागीर जेन्ना जातलो तेन्ना आमी परत प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तुमच्या मुखार येवन तो सगळे लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न करतले. ह्या शिवाय आतां आमी आनीक डिसिजन घेतलें म्हणटा तो, जेंकां कोणाकय समजा अनेक इशू आतां फिल्डार वतना येतले. खबर ना आतां आमकां आतां दिसता आमी सगळे हेडमास्टरा कडेन उलयले, तेंचे कितें बारीक बारीक इशू आशिल्ले ते आमी सेटल केले, पूण सेटल केले नंतरय एखाद्याक फिल्डार इशू येवपाक शकता. सो जून म्हयन्याक आमची अख्खी टीम ही सगळ्या तालुक्यांनी विजीट करतले. सगळ्या तालुक्यांनी विजीट करतले आनी तांचे ह्या विजिटा वेळार आमी इंडिविज्युअल स्कुलाचे इशू सुद्दां घेतले. आतां सगळे तालुक्याक विजीट करता तेन्ना काणकोण, केपें, सांगें, धारबांदोडा, सत्तरी, मुर्मुगांव, बिचोली आनी पेडणे हेका एक विजीट आसतली आनी सालसेत, तिसवाडी, बार्देज आनी पोंडा हेका 2 विजीट आसतल्यो प्रत्येकी, कारण नंबर ऑफ स्कूल्स. अर्दी स्कूल आमी एक विजिटाक कवर करतले, अर्दी स्कुलां दुसऱ्या विजिटाक कवर करतले. पूण आमी फिल्डाचेर वतले आनी फिल्डाचेर वचून कितें तेंगेले इशू आसा ते इशू सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले. आनी हे 4 जुनाक सुरू जाले नंतर आमी हे फिल्ड विजीट सुरू करतले. सुरवातेक पयली फिल्ड विजीट सुरू करून ओगी रावचे ना, मागीर कंटिन्युअस वतले. त्या भायर जेन्ना आमी ऑगस्टासान जेन्ना हें सगळें कंप्लीट हो सगळो पॅटर्न आमी ऑगस्ट पर्यंत जाग्यार घालपाक सोदतात. 1 ऑगस्ट पर्यंत सगळें जाग्यार पडले काय ना फिल्डांतल्यान सगळें, मागीर आमी परते दर 2-2 म्हयन्याच्या गॅपा नंतर सगळे हेडमास्टरांची मिटींग घेवन तांकां मुखारलो जो कितें प्लॅन आसा NEPचो मुखार आमी कशें वतले ते आमी तांकां पयलेच सांगून तेंचे कडेन स्टेक होल्डरा कडेन डिस्कशन सुरू करतले. त्यामुळे आमच्या फुडल्या वर्साक जेन्ना आमी 6वेक आनी 3रेक सुरू करपाक सोदतात तेन्ना आमी इन एडवान्स सगळ्याक तेजेर ब्रिफींग दिवन आमी मुखार वतले. ह्या पद्दतीन आमी वचपाचें ठरयलां. एक म्हणटा तें सगळ्याक ट्रेनींग टिचरांक ट्रेनींग आसा ते वेगवेगळे. एक सब्जेक्टाचें ट्रेनींग, थोडे जे नवे सब्जेक्ट लायला ते सब्जेक्टाचें ट्रेनींग, आनी दुसरें म्हणटा तें एप्रोच टिचींग मेथोडॉलॉजीचें ट्रेनींग, आउटकम बेस्ड एज्युकेशन तेजी ट्रेनींग, कॉम्पिटन्सी भुरग्याची चॅक करपाचें ट्रेनींग. हे वेगवेगळे ट्रेनिंगां आमची सुरू जातल्यो, ज्यो थोडी ट्रेनींग ज्यो फिल्डार वचून जातल्यो आनी थोडी ट्रेनींग आमी ज्या वेगवेगळ्या इन्स्टिट्युशना कडेन टायअप केला त्या इन्स्टिट्युशनाक आमी टिचराक धाडटले आनी ते ट्रेनींग दितले. हो एक भाग जालो. दुसरें म्हणटा तें फिल्डार वचून आमी जे कितें प्रॉब्लेम येतात ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले, जेणे करून आमकां दिसता की थंयचे थंय इशू सॉल्व जातले आनी प्रत्येक इशूक जे कितें सोल्युशन आसा ते सोल्युशन काडपाचो आमी प्रयत्न करतले. 9th भुरगो नापास जालो जाल्यार कितें मागीर 9th जर भुरगो नापास जालो हय तो डायरेक्ट SSCक वचूं शकता, ताका रिपीट करची पडटली? ना ताका रिपीट करची पडटली. आतां रिपीट करची पडटा ना. आतां तो डायरेक्ट हे करून फाटल्याच्यान बोर्डाचे हेतून तांणी सांगिल्लें की डायरेक्ट आतां जी सद्याची सिस्टम आसा तातूंत तो भुरगो फेल जाल्यार पण ताका प्रायवेट कॅन्डिडेट. आतां ही जी सिस्टम आसा न्ही हातूंत ताची कॉम्पिटन्सी वाडयतले. म्हणजे कशें आसा की ताका तितले मिनिमम लेवलचेर तो येवंक ना. आमच्या लेवली प्रमाणे 9 पॉयंट्स केल्याचेर आमी करतले, पण त्या लेवलचेर येवंक ना. जाल्यार ताका ट्रेनींग दिवन ताका तेका तयारी करून घेवन त्या लेवलचेर ताका हाडप. वर्स रिपीट करचें पडचें ना. एक फुडले ताज्या एकदां रिजल्ट जालो न्ही, रिजल्ट जालो काय एक म्हयन्याभरान तेची परत सप्लिमेंटरी घेवपाक सोदता. सप्लिमेंटरी जातली जावंक ना जाल्यार परत ताका ना परत ताका आनी हें आसा न्ही कित्याक सेमिस्टर पॅटर्न न्ही तो फुडल्या सेकंड सेमिस्टराक बसतलो तो बरोबर नाही. तो त्याच कॉम्पिटन्सीचेर आयलोच ना जाल्यार रिपीट जातलें. या भुरग्यांक फेल जालें तातूंत आतां सिस्टम डेवलप केल्लो आहा IT बेज. भुरग्याचे रेग्युलर चॅकअप जाता. इट इज बेज. सो एवरी मंथ तांकां MCQ टेस्टिंग जाता. ही टायप केली. MCQ टेस्टिंग जालें की ना ते ताजेर कळटलें हो भुरगो कितलो हें जाता. सो मागीर आमकां टिचरांकय कळटा आनी आमकांय कळटा. सो
स्कूल ते इंटरेस्ट ते भुरग्यांक थंयच तांणी बुस्टअप करपाक रेमिडियल क्लास घ्या ते सेक्रेटरी सांगला तो सिस्टम IT बेस्ड सिस्टम इंट्रोड्यूस करपाक शकता आनी ती युनिक एंड एवरी स्कूल आनी एवरी चाइल्ड विल बी कवर्ड अंडर सो देर बी इमिजिएट फीडबॅक ऑफ स्टुडंट एज वेल एज टीचर इन द स्कूल ताका लागून ते आमी परते आमचो वचपाक शकता लागून रावले मागीर ओरल एग्जाम आसता तांची असेसमेंट आसता ते आसा ते इंटरनल आसा ते ते आसता आसता इंटरनल आसा 20% ते 20% आसा प्लस बॅक विथ IT based MCQ testing every month continuous आसता ते स्कुलाक ज्यांच्या कडेन कॉम्प्युटर लॅब आसा ना ताचे मोबायलाचेर मोबायलाचेर मोबायल मोबायल भुरग्यांक ना तशें भुरग्यांक न्ही हां भुरग्यांक तो भुरग्यांक मोबायल यूज या. करता खंयचो मोबायल कितें यूज करपा जाता कितें आयदर कॉम्प्युटर मोबायल आसचो पडलो ना स्कुलान कॉम्प्युटर लॅब आसची पडली नाजाल्यार मोबायल आसचो पडलो सर ना भुरग्यांक न्ही टीचर्स आणि जे कितें भुरग्यांक पेरेंट्साची कितें कन्फ्युजन हां जायते स्कुलान दिवपाक जाता कित्याक बरं. बरं टायमान जाता सेम टायप सिस्टम सर परक जे आसा पळय परक सिस्टम जी आहा ऑलरेडी ती तशीच बेस्ड आसा मात समजा आमी हें केलें नाशिल्लें जाल्यार त्या भुरग्यांक नाशिल्लें अशें ना की परक जे आसा ते परक सेम सिमिलर हेजेर आसा मात तें दॅट इज द नीड ऑफ द आर जंय कितें पळय आमी जेन्ना फिल्डार वतले थंय आमकां ज्यो कितें थोडे ज्या स्कुलान थोडे एखाद्या कॉम्प्युटर ना रेंज ना आनी कितें ना हें सगळें आमकां कळटलें आतां कितें आसा की इंटरनेट ना म्हणून उरचें ना मोबायलाचेर जावपाक शकता आतां म्हळ्यार हेजो सगळ्यांक मोबायल एफोर्ड जाता अशें कांय ना सो कितें तेजेर सोल्युशन काडपाचो कांय स्कुलां ह्या एपाक लागून परत चार्ज करतात परत फीज घेतात ना आमी आतां ऑलरेडी सांगलें न्ही ऑलरेडी सीएमान अनावन्स करून जालें थोड्यांक नोटिसी बिटिसी केल्यो सो एडिशनल चार्ज म्हणटा ते एडिशनल फी चार्ज करपाक मेळचें ना कोणाक युनिफॉर्म प्रश्न आशिल्लो तुमी स्टुडंट्स आनी टिचर्साचे उलयले पूण पेरेंट्सान सुद्दां खूब कन्फ्युजन जावपाक शकता सो ते मागीर कशें केलें आमी पळय जे कितें हें सगळें हें जो कितें ज्या पद्दतीन वचपाक सोदतात तेजो सगळो आमी हे पॉवर पॉयंट प्रेजेंटेशन तयार करून सगळे स्कुलांक आज धाडटले हेडमास्टराक तांकां सांगलां आमी आनी तांकां सांगलां सगळ्या पेरंट्सां कडेन शेअर करा म्हण आनी तांकां तेंय सांगलां आमी समजा जर खंयच्या पेरंट्साक कितें स्पेसिफीक क्वेरी आसा तेन्ना आमी जेन्ना पळय फिल्डार येतले तेन्ना तांकां पेरंट्साक सांगा म्हण की आमचे कडेन डायरेक्ट समजा जर त्या हेडमास्टराक ती क्वेरी सॉल्व करपाक जमली ना जाल्यार ती आमचे कडेन त्या दिसाक त्या पेरंट्साक एप्रोच करपाक लायात आमी अवेलेबल आसात अशें आमी हेडमास्टराक आज सांगलां आमी पयलीं इन एडवान्स हेडमास्टराक धाडटले हेडमास्टराक सांगलां आमी ती मॅनेजमेंटाक आनी पेरंट्साक धाडात आनी समजा जर खंयच्या पेरंट्साक जर स्पेसिफीक क्वेरी आसा जाल्यार आमी जेन्ना पळय फिल्डार येतले तेन्ना आमकां मेळून ती क्वेरी सॉल्व करपाक आसा इंडियन लँग्वेजीस म्हणटा न्ही तुमी तातूंत स्पेसिफीक तितल्यो आनी तांचें टिचींग कशें जातलें कित्याक थोड्या भुरग्यांक मागीर इंडियन लँग्वेजीस म्हणल्यार दॅट इज अ वास्ट हें खुबश्यो इंडियन लँग्वेजीस येतात ना ते तशेंच सगळ्योच हांगा कशें आसा की जे तितले ऑप्ट करतले जाय जाल्यार मिनिमम तितली भुरगीं जाय न्ही म्हणजे मिनिमम भुरगे म्हळ्यार आयचे तारखेक आमकां अशें दिसता की कोंकणी मराठी आनी हिंदी हेच मॅक्झिमम ऑप्ट करतले थोडे कडेन थोडे स्पेसिफीक स्कूल आसात थंय एखाद्याक उर्दू ऑप्ट जावपाक शकता आनी थोडे कडेन स्पेसिफीक भुरगे आहात थंय कन्नड ऑप्शन मागतले अशें आयचे तारखेचो आमचो एसेसमेंट सांगता आमी एसेसमेंट केल्लो आसा पयले की आनी तेजे प्रमाणे खंयचे ऑप्शन कितें ऑप्ट करपाक शकता भुरगीं सो आमकां अशें अंदाज आयले त्या प्रमाणे हिंदी कोंकणी आनी मराठी हे मॅक्झिमम ऑप्ट जातल्यो आनी थोडे कडेन कन्नडा ऑप्शन मागतले भुरगे आनी थोडे कडेन उर्दू ऑप्शन मागतले हेजे शिवाय कितें ऑप्शन मागतले आयचे तारखेक अशें आमकां दिसना 15 भुरगे एका स्कुलांतले अशें आयचे तारखेक अशें दिसना संस्कृत मागतले आनी अरेबीक मागतले सो थंय सुद्दां जंय पळय मागतले आतां जंय जे मागपाक सोदतात ते थंय आमी कितें जो कितें टिचर किंवा हें अवेलेबल करून दिवपाक किंवा तांकां एनओसी दिवपाक तेजी तयारी आमी दवरला ते तांकां आमी सांगलां कंपोजीट अशें दुसरें म्हणजे वोकेशनल एज्युकेशन जेन्ना म्हणटा तुमी ऑलरेडी NSQF सादारण 220 स्कुलांनी तेच NSQF 220 स्कुलांनी आसा पळय तेच आमी सगळ्या स्कुलांनी सांगलां दितले म्हण प्रोवायड करतले म्हण ओके
आनी तांचे टिचर्स कशे प्रोवायड करता सर? आयचे तारखेक आमीच प्रोवायड करता आनी तशेंच करतले. सो डायरेक्ट तांचे कडल्यान रिक्रुटमेंट जावचो ना? It will be ना ना provided. NSQFचा आमचे कडेन जाता रिक्रुटमेंट, सो तसोच जातलो मुखार. आनी NSQF जातलो आनी NSQF जालें म्हण सगळ्यांनी NSQF घेवपाक जाय म्हण ना, ऑप्शन दितले आमी तांकां. जेंका पळय तो कॉम्प्युटर घेवपाक जाय तेंचे कडेन आसा तोय घेवपाक मेळटलो, हावेवर वीथ न्यू सिलेबस.